भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 143 verse 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्याक फावो करूं दी. मोगाचे न्हू देवाचे उतार सकाळचे उसारते आसतना आमकां धैर्य बळ गटाय सकत लाभता. उतार अशें म्हणटा की Psalm 143 वर्स 8 किर्तनांत 143 वळ 8 अशें म्हणटा की सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. सकाळी फुडें देवाच्या मोगाचो अनुभव घेवं. सकाळचे वेळ देवाचे उतार आमी आयकून आसा. कोण त्या जेजूचेर नदर लायता. कोण येवक्रिस्ताच्या मोगान भरता. कोण येवक्रिस्तांतल्या जेजूचेर पातळी दवरता थंय तो खरेंच दैवी सकत तो अनुभव करता. जेजू लागीं आयिल्लो कोणूच निराश जावन पाटी वचूंक ना. त्या खातीर आज सकाळचे उतार अशें म्हणटा की म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. प्रत्येक त्याला तरणाट्यान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की म्हज्या विजाचे समस्ये जायत्या म्हयन्यांत हांव नासले. हांवें निर्धार केल्लो की 26 वरां ह्या आराधनांत आपूण भाग घेतलो. मात्र उपास करतलो मागणें करतलो. देव म्हज्या मागण्याक कान दितलोच. आनी ह्या तरणाट्या कंटिन्यू इल्ली जेम येतली न्हीद येतली जाल्यार कांयच खावना. ओन्ली उदक पिवन 26 वरां उपास करून ताणें आराधनांत भाग घेतलो. आनी तेच मागलें ताणें सोम्या कितले दीस जावन म्हजी विजा स्टक जावन आसा. आज येता फाल्यां येता परवा येता एकी वाट म्हाका मेळना. इवन इल्लेशें म्हण एक क्लूय मेळना म्हाका जाता म्हणलें. हें बरोबर वचना. एक हांव दुसरें कांयच मागना. विजा येवं दी कांयच मागना. म्हाका एक क्लू म्हणी दी एटलिस्ट येता म्हणलो बरोसो म्हणी दी सोम्या. खंय ना एक वाट उक्ते कर म्हाका. कित्याक म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हणलां हांव धाडटा आज जाता फाल्यां जाता म्हणून. जाल्यार जायत आसना. आज निराश जावन आसा. 26 वरां सिर्फ तो येवक्रिस्तांतल्या जेजूच्या नदर लावन रावलो. इतलो ताका संतोश समाधान तरणाट्याक गी म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या दिसा ताका न्हीद येवना. म्हज्या मोगाचे न्हू
सांजेर ताका न्यूज मेळ्ळी की तुजी विसा वेगळीचे वेगळी आतां कित्याक एप्लाय करूंक घाला सगळे पॉझिटिव्ह आसा तुवें कांय भिवोवची गरज ना. म्हज्या मोगाच्या इम्पॉसिबल आहलें पॉसिबल करचें आमच्या देवान जावन आसा. आज उतार अशें म्हणटा की सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विस्वास दवरतां. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. आज हांवें जायती वाटो विसरून काडला ह्या वाट्यान चलाचें म्हणून. हांवें म्हजी वाट विसरून काडला हांवें येवच्या मेरेन दुबय वचपाचें म्हणून. हांवें म्हजी वाट विसरून काडला हांवें UK वचपाचें म्हणून. हांवें म्हजी वाट विसरून काडला त्या कंपनीक कामाक लागाचें म्हणून. देवाची वाट वेगळी. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाचो अनुभव करता आसतना आज तुवें चलोवंक जाय ती वाट बदलून देव देवाच्या वाटेर चलयता. देव देवाच्या वाटेर चलयता. म्हजी जायती मांडावळ आसा, आज जायती अडकळ्यो इराण आसा, हे सगळे हांव तुज्या मुखार उबारता. आज मनशां लागीं वरान वर सांगल्या हांव आमी जावं फॉर घंट्या गटल्यान सांगला म्हाका उड आसा लास्ट इयराची टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू गोबायला बोवापुरबायच्या मोगार आसली सुमार 7 वर्सां आनी हो भाव पारगांवांत कामाक आसतो. इमोशनल अटॅचमेंटान एका स्त्रियेच्या मोगार सांपडलो. ह्या भयणीक कळ्ळें आनी भयणीन विचारलें घोवाक, पळय म्हाका खबर मेळ्ळा की तूं दुसऱ्या बायले सांगत आसा. घोव म्हणालो येस, हांव तुका सोडून घालना, तें म्हाका जाय, तें म्हजो मोग करता. ह्या स्त्रियेक जायते भोगले, कितें करचें कांयच कळोंक ना ताका. कोणालें सांगचें म्हूण कळोंक ना. शांत जालें तें आनी परतून ताणें घोवाक सांगलें, पळय हांव तुका राखोन आसा, तुवें ह्या बंदखणींतल्यान भायर येवंक जाय. कितें सारकें न्ही, कित्याक म्हळ्यार नीज देव आमकां जाण एकल्या पळोवन आसा. तुका देवान 2 जाणां भुरगीं दिल्यात. आज एटलिस्ट त्या भुरग्यांक पळय आनी ह्या पातकां पाठ कर. ह्या भावाच्या कानांत वचूं ना, ह्या भावाच्या मतींत वचूं ना, ह्या भावाच्या काळजां लागूं ना. ह्या भयणी हर एका दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू 3 ते 4 पवित्र आराधनांत येवकरिस्तांतले मागून सुरू करचें मात्र न्ही, हर एका सकाळी मिसाचें बलिदानां तिणें भाग घेवंक सुरू केलें. एक दीस तिका अशें भोगलें की हांव हें बऱ्या रितीन कुमसार जाता आनी आप्पूर बायन ह्या सगळ्या जाल्यार म्हाका सुटाय कुमसार जावंक जाय. फादर म्हाका लॉंग टायम जाय आनी सगळें ती कुमसार बरोवन घेतलें आनी पाद्रा पाडे कुमसारा बसली ती आनी सगळी पेजी उक्ती गेली आनी भोव आपूण सुटाय कुमसार जावन आपले अस्कत काय तिणें सगळी जेजू मुखार दिली. ह्या सग म्हणालो ह्या वेळार तूं एक नितळ जावन आसाय. ह्या वेळार जेजू तूं बक्षिला. ह्या वेळार तूं पवित्र जावन आसाय. ह्या वेळार तुवें जिवितांत दैवी सकत म्हणून आतां कितें मागताय देव तुका दितलो. पळया ह्या सगळ्याचे उतार पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. आतां कितें मागताय देव तुका दितलो. म्हज्या मोगाचें न्हू कुमसारांतून भायर येयली ती सक्रामेता मुखार आनी सोमेर एकच मागलें, म्हज्या घोवाक तुवें पाटी दिवची. म्हजो घोव बंदखणींत सांपडला, म्हजो घोव अस्कत जाला, म्हजो घोव तसो न्ही. म्हजो घोव बरो व्यक्ती जावन आसा. इतल्या वर्सांच्या आमच्या मोगांक कांयच कळंक नासलें. ताच्या पयलीं आमी एकामेक वळखताली, त्या पयलीं आमी मोगार आसल्या. म्हजो घोव बरो, म्हज्या घोवाक तुवें पाटी दिवची जेजू. एकच कुमसार जावंक न्ही, कित्याक एक फावटी कुमसार जाता आसतना सगळीं तुजी पातकां तूं जेजू घेता आनी तूं नितळ जाताय, निर्मळ जाताय, पवित्र जाताय. त्या वेळार कितें मागताय तें तुका मेळटा. कित्याक तूं कुमसार रिपेंडन्स कर, पश्चातापाच्या काळजान कुमसार जाल्ल्या वेळार सर्ग संतोश पावता, सर्ग संतोष पावता. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या वेळार तिका इतलें भोगलें की 100% म्हजो घोव पाटी येतलो. हे कॉन्फिडन्स, हे भरोसो सदां मिसावेचे तेणें जेजूला मागचे. सोम्या ह्या कालसीन म्हज्या घोवाक तुका हांव घालता. हर एक उडास ग्रेट मेरिकल म्हज्या मोगाचें न्हू. उंडो आसता मास जाता, वायन आसता रगत जाता. तुज्या फुडारा खातीर त्या वेळार कितें मागताय तुजो फुडार देव दाखोवन दिता. चिंती नाका. इम्पॉर्टंट अचापाचो वेळ तो जावन आसा. ह्या पयलीं सदां न्ही कंटिन्यू सगळें मागून सुरू केलें. 19 दिसां भितर एक दीस घोवान तिका फोन केला. हर एक दिसा उलयता. एक घोवानच तिका फोन केला की मिस जावन घरा येता आसतना घोव म्हणालो लागे जे कितें हांवें केलां हांव तुजे बक्षाने मागता. हांवें
त्या बायलेक सोडला. हांवें त्या बायलेक सोडला. हांवें सक्रामेंताच्या विरुद्ध घात केला. म्हाका बक्षी. ती म्हणा लागली कांयच ना, स्टील हांव तुजो मोग करते आसा. जे जाला ते कूड उगडीत सोन सोडया. आमी परतून त्या सुम्या अर्घा दिवया. कित्याक देव विस्वासी, देव विस्वासी, देव विस्वासी. मोगाचें न्हू, मनशाच्या जिवितांत म्हयन्या काटल्यान वर्सा काटल्यान वसाना. कित्याक हर एक मनशाची काळीज कितें व्हडलें खराब जावं दी, मोवाळोचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर आमी चिंतचे नाका. देव आमचे मागणे आयकना. आमच्या प्रॉब्लेमाक, आमच्या समस्येक पर्याय ना म्हणून केदीच चिंती नाका, केदीच चिंती नाका. कित्याक देव विस्वासी. देवान कोणाक सोडला, कोणाक सोडला. पळय आमच्या जेजू लागीं आयलो तो कोडकार, ते कुडीन ताका सांगात दिवना. ताचे कुडीचे मांस गळोंक लागले, कूड कुसोंक लागली. भितरल्यान हे भरोसो ताका, भितरले भरोसो. सोम्या ही म्हजी कूड म्हाका सांगात दिना. ही म्हजी कूड गळटे आसा, ही म्हजें मांस आसकुसतें आसा. जाल्यार भितरल्यान म्हाका तुजे भरोसो आसा. तुका मन आसा जाल्यार म्हाका नितळ करशी की भितरल्यान आनी भायल्यान दोनी सुवातेर नितळ करूंक एकल्यान तुज्यान मात्र जाता. कित्याक त्या खातीर बापान तुका संवसारांत धाडला. बापान तुका संवसारांत धाडला. मोगाचें न्हू, हर एक दीस सकाळी दनपरां देवाचें आयकून आसा. देवाचें सकत आनी सामर्थ्य हर एक दीस आमी अनुभव करीचे. हर एक दीस आमी अनुभव करीचे. पळया आपुरबायेची उतार कोडकार म्हणटा की म्हजे कोडेन कुडकुसोन गेला, सामडे गळटा, हाडातून मांस सुट्टा जावफ्रो, फू येते जावफ्रो, थंय थंय ती रगत येते जावफ्रो. जाल्यार भितरल्यान म्हाका भरोसो आसा, भितरल्यान म्हाका भरोसो आसा. म्हज्या कुडीन सोडल्यार व्हडना. म्हज्या आत्म्यांतून कितें मागतास तूं सोडचो न्हय. तुका मन आसा सर म्हाका नितळ करशी की. वन वर्ड जेजू म्हणालो म्हाका खोशी आसा तूं नितळ जा. त्या कोडकार आपडलो आनी म्हणा लागलो की ये बाबा म्हाका मन आसा तुवें नितळ जायची. कित्याक आमी आज इतले फडप जावन आसा, कित्याक आमी कन्फ्यूज जावन आसा, कित्याक जायना म्हणलो भरोसो, जायना म्हणले उतार तुज्या भितर आसा. ह्या कालवरीर तो उमकाळून आये कोणा खातीर? तुज्या खातीर आनी म्हज्या खातीर. चिंती नाका तुजो पुतपाटी येना म्हणून, चिंती नाका तुजे दुयेचे बदलावण जायना म्हणून, चिंती नाका तुज्या पिडेक आज पिडेचो सुटका मेळना म्हणून. केदीच चिंती नाका, केदीच चिंती नाका. ह्या जेजून आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला. आमचो रोग खंयचे? ओन्ली कॅन्सर न्ही, ओन्ली एड्स न्ही, लिव्हराची समस्या मात्र न्ही, सगळ्या पातकाचो रोग ताणें कालवारीचेर घेतला, कालवारीचेर घेतला. आनी देवसराक ताणें हारयला, देवसराक ताणें हारयला, देवसराक ताणें हारयला, देवसराक हरयला. ताणें आज आमच्या मुतीन घालचे पोकळी गजाल्यो नाका जाली चिंतना. देव खंय तुजे मागणे आयकता. कित्याक मिसा वेते, मिसा तो कित्याक मेळ्ळा, मागण्या तो कित्याक मेळ्ळा, बायबल सुद्दां कित्याक मेळ्ळा ना. ताची पोकळी चिन्ना आयकनाका. कालवार उमकाळच्या जेजू क्रिस्तचेर पांतेणी दवरते वयसलार. पेद्रू म्हणा लागलो की 8 वर्सां हांतुळणार सांपडल्या, हांतुळणार कात लागल्या. येराय्या म्हणटा की पेद्रू म्हणटा की येराय्या जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. जेजू क्रिस्त त्या क्षण येरायेच्या हांतुळाक लागली कात सुटोंक लागली. त्या कातीक आदार मेळोंक सुरू जाले, मांस परतून हाडाक लागोंक सुरू जाले. थंय ताका उठलो, उबे रावलो. जेजू ताका सुटका लाभयली. पेद्रूच्या तोंडांतल्यान भायर सरले एक उतार. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी उसारया. जोब 42:2, आयजाया 45:2 सगळे दोनी वर्स सांगाता घेवन सगळी उसान म्हणया आमी. तूं सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्व समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दराची पोड करतलो आनी लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुप्ती दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. तूं सगळे करूंक शकताय
आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझे मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. तूं सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझे मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. तूं सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुझे मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आणि लिपोन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय. हांवच म्हण तूं वळखतलोय. आमचे हात उक्ते दवरया. त्या पवित्र आत्म्या सकाळच्या मागया खंय आसात खंयचे समस्येक वळख चला. जेजू क्रिस्ताच्या भगवत अमोलीक रक्तान तुमकां सुटका आणि सडवण प्राप्त जावं दी. जेजूचे रगत तुमचेर वळोवन देवळा. देवसराक काळोखाच्या पदवेक अंधकाराचे सत्ते ताच्या पोकळ्या गजालेक ताच्या पोकळ्या चिंतनाक ताच्या सगळ्या वायट सांकलेक थावन आमकां सुटका आणि सडवण प्राप्त जावं दी. दैविक पवित्र आत्मा आज तुका आनी म्हाका लीड करूं दी, गायड करूं दी. हो स्वामी जेजू क्रिस्त तुका सोलोवन व्हरतलो. हो स्वामी जेजू क्रिस्तच्या मुखल्यान वतलो. आज सगळें करूंक ताका साध्य आसा. प्रत्येक घरा बरोवन दवरा. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2, आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 दोन्ही उतरां बरें करून बरोवन दवरा आणि सांगात वचा कित्याक देवाक सरसंगती साध्य आसा करूंक. त्या देवस्थानाक जिविता अधिकार ना. देवस्थानाक जिविता अधिकार ना. सर पदवी बापान ह्या म्हज्या सोडवंतरा जेजू क्रिस्ताच्या हातान दिला. रास पदवी सगळी जेजूच्या हातांत आसा. सगळी रास पदवी ह्या म्हज्या सोडवंतराच्या हातांत आसा. रास पदवी ह्या म्हज्या जिवंत जेजूच्या हातांत आसा. त्या खातीर दोळे आमचे धांपया. पवित्र आत्म्याचो आधार ह्या सकाळच्या मागून घेऊ. दैवी कृपा आमी जोडून घेवया वेळार. पवित्र ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आज म्हज्या जिवितांत देवने. ये पवित्र आत्म्या म्हजे वय देवने. म्हजे वय देवने तेणी आज लाभोंक ये पवित्र आत्म्या. म्हजे वय देवन ये पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्यांचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या घराब्याचेर तेणी लाभोंक तूं ये. म्हजे वय देवन एक घडी आमच्या हात उक्ते दवरया आनी म्हणया वळा. प्रत्येक सोम्याची सकत अनुभव करची. तुम्ही सोम्या जेजू या सकाळच्या वेळार म्हज्या घोवाक, म्हज्या बायलेक, म्हज्या पुताक, म्हज्या धुवेक, म्हज्या नातरांक, म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भाव भयण्याक, म्हज्या माय मावाक हांव तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या जेजू तुझ्या भोव भगवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण
संरक्षण हांव ह्या वेळार मागून घेता हांव ह्या वेळार मागून घेता सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या भाग्यवंत रक्तान म्हाका नितळ कर म्हज्या कुटुंबाक नितळ कर म्हज्या घराब्याक नितळ कर म्हजे जिवीत नितळ कर आयचो दीस नितळ कर आयचो दीस नितळ कर जेजू क्रिस्ताच्या नावान जेजूच्या भाग्यवंत रक्तान आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दे सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका पवित्र कर तुझ्या रक्तान म्हाका भाग्यवंत कर हालेलुया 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 श्रमांतर मारी नमकांतला घोरबा शंकर मारी नमकांतला श्रमांतर मारी नमकांतला जेजूचे भाग्यवंत अमोलिक रगत जाणकलाचे वळण होते नाझरेत जेजू ख्रिस्ताच्या नावान सर्वांतर जेजू ख्रिस्ताच्या नावान बाबा सर्वपदवी जेजूच्या हातात दिला त्या समय जेजू ख्रिस्ताच्या नावान या जाणकलाचे आम्ही मागता जाणकलाचे हांव मागता सर्गीचे सगळ तांचे ताजे कुटुंबाचे ताजे घराब्याचे जाणकलाचे देवने होते दैवी सगळे देवने होते बळा कोण आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मडचिकन आसा लास्ट स्टेजर आसा प्रत्येक कोणाचे ऑपरेशन आसा आज प्रत्येक तरा बऱ्या कामाक कोणी हात घालते आसा विसाचे ट्राय करते आसा कोणी विसाच्या कामाक हात घालते आसा येशूने जेजू तांचे तू दैवी सगळे देवे तुझ्या नावान आज हांव मागता हरिये बंद काढता काळोख चक्करची पदविता संपूर्ण सुटका आणि सगळं प्राप्त जाऊन दे म्हणून तुझ्याला परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचनो आम्ही जायते मागणे करता जेजूच्या मोगाचो अनुभव आम्ही करता गी करीश जाऊन जाल्यार करीश ह्या सारक्या भयणीक म्हणा लागलो गी बरो सुटान कुमसार जाली ती रिपेंडन्स करी लागली कितें गोवाचे कन्फ्युजन राग आसता इज हांव फ्रो वॉट एवर सगळे ती म्हणा थोडे विषय म्हणाले रिपेंडन्स करायला लागली ह्या जागी एक म्हणा लागलो आता कितें मागताय ते तुका मेळटा कित्याक तू नितळ जालय इकडे वाचच्या फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1 वर्स 15 and 16 वाचच्या पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 1:15 आणि 16 आमकां म्हणटा ह्या साक म्हणालो आता कितें मागताय ते तुका मेळटा कित्याक तू पवित्र जाले सर्ग संतोषान आसा सर्ग संतोषान आसा कित्याक तुवें रिपेंडन्स केलाय पश्चाताप केले मागीर म्हाका कळीत ना आता कितें मागताय ते तुका मेळटा पळय वच्चे आमी कडेन बगर तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तशे तुमी भाग्यवंत जायचे तशे तुमी तुमचे सर सालेन भाग्यवंत तुमी भाग्यवंत जाया परतून पुढे वाचया आमी बगर तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भाग्यवंत तशे तुमी तुमचे सर्व तुमचे सर सालींत भाग्यवंत तुम्ही तुमच्या सर सालींत भाग्यवंत जाया तुम्ही तुमच्या सर सालींत भाग्यवंत जाया भाग्यवंत जाया थोडे हट तर आमी आसा तो जागो म्हाकाच जायची ती वस्त म्हाकाच जायची ताका पडोवन वचूना म्हाका जायचीच पुरो हांवें केला म्हाकाच जायची म्हज्या मोगाचेर हट आमचे सगळे वाट्यो ब्लॉक करता आमच्या भुरग्यांचे वाट्यो ब्लॉक करता कित्याक देव आमच्या मुखल्यान वतलो देव दोंगर पर्वत समतोल करता तो म्हज्या मोगाचेर आज उद्धार आमकां म्हणटा की आज जर तुज्या सालीन तूं भाग्यवंत आसा आज जावं फ्रो तुज्या मुतीन कितें एक वायटपण भोगोन आसा नाका जाल्ली पितूर आपुणची साल आसा जावं फ्रो बेबदेपणाची अनेक साल आसा जावं फ्रो लैंगिक संबंधाची अनेक साल आसा जावं फ्रो आज तुज्या सालींत तूं भाग्यवंत आसा त्या दाळा स्टक जाल्ली वाट्यो देव उक्ते करता तुवें देवाला विचारचें नाका सम्या म्हजी वाट उक्ते कर म्हाका विचार नाका तुज्या सालीन जर तूं भाग्यवंत जाताय सडनली देव सगळीं दारां तुज्या खातीर उक्ते करता कित्याक देव विश्वास त्या खातीर आज एफेसकाराच्या पत्रांत 22:4-27 म्हणटा की सैतानाक तुमी इडेच दिनाकात इडे दिवची थोडेपटी देवसर आमचे भितर इतल्या बऱ्यान इतल्या अपुर्वेन काम करता की कांयच कळीत नातल्या बरी पाताक नातल्यास बरी त्या खातीर
तवळ तवळ मोठो उपास करा. तवळ तवळ येवकरिस्तांतले जेजू मुखार बसा. तवळ तवळ कुमसार जाया, कुमसार जाया. कुमसारान भितरली बनपस तुटयता, भितरली बनपस तुटयता. कित्याक म्हज्या पयले हांवें आनी तुवें अनुभव करीचे, मागीर ते जेजू आमी हेरांक दिवचे. त्या खातीर उतार म्हणटा की एफेसियन्स चॅप्टर 4:21 सैतानाक तुमी इडेस दिनाकात. हो संवसार आमी 10 दिसाची जिबीत, 1 दिसाची जिबीत, 4 दिसाची जिबीत. संवसारी मनशां म्हाका कितलो वेळ बस, ती मनशां तुका आसने फळां सोडूंक पुरो. कितले दीस आमचे इश्ट आमी पातयेणी दवरले आमकां सांगात दिता. एकला मात्र त्या खातीर निमाण्या घडये त्या सोराक म्हणालो आज तूं वैकुंठांत आसतलो, वैकुंठांत आसतलो, वैकुंठांत. तूं चिंतना न थंय सोर हांगा सोर आनी कितें कर म्हूण जायते सांगला. आज तुजो आत्मो म्हाका लालेवन आसा, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. तुजे भितर पश्चातापाची काळीज आसा. आज तूं वैकुंठांत आसतलो, आज तूं वैकुंठांत आसतलो. दोळ्या आमच्या दप्या मोगाळ जेजू सकाळच्या वेळार तुझे उतार आज आमी आयकल्या. तुझे उतरां सगत आसा. जावं फुडें 2 म्हयने, 6 म्हयने, 1 वर्स एक बरो कुमसार जावं म्हाका जायना, बरो कुमसार जावंक जायना. जायते मोतीन बेजारे आसा, जायते अस्कत काय जिवितांत काम करता. आज बाबा आनी भयणी एक निर्धार कर, सुटावे हांव कुमसार जाता, सुटावे, सुटावे कुमसार जाता. हांव म्हज्या पातक्याक कांटळटा. म्हज्या भितर कितें आसा ह्या वायटाक हांव पाठ करता. आज हे निर्धार कर आनी थोडो वेळ आज मौनपणे मागणें कर. दनपरां 2:45 ते 4 o'clock तुजो तक्रार सोम्या लागीं सांगता आसतना सोमी सर्गीची दारां, आकाशाची दार तुज्या खातीर उक्तें करतलो आनी सर्गीची बेसांवां तुजी जिवितांत तो वतयतलो. मोगाळा जेजू हो दीस आयचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो आनी कृपेचो करचो. तुज्या रक्तान म्हाका निताळ कर. आशिर्वाद आनी बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट अशें आसा की तुमकां कळीत आसता प्रमाणेच मेरिकल क्रॉस नंदगाड ह्या 20 तारखेर शुक्राच्या दिसा सकाळी 10 ते 4:30 वरां पर्यंत विशेष रितीन पिडेवंतां खातीर, कामनांतल्या जण एकल्या बावण्या खातीर, तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी काजा जो जायतीं वर्सां जाल्यां भुरग्यांची तेणें तांच्या खातीर, कश्टांतल्या जण एकल्या खातीर विशेष आराधना मागणें आसा. त्या खातीर कुर्साच्या सावळेंत शुक्राचो दीस 1 दीस आमी खर्च करया. सांगा एकामेकाक तुमच्या वेगाल घेवन येता आसतना कोणाकी कुशी नासतना घेवन येया आनी प्रत्येक आदार दिया एकामेकाक. सोमेची दैवी सकत ह्याच शुक्रार 20 तारखेर सकाळी 10 ते 4:30 वरां मेरिकल क्रॉस नंदगाड आमी जण एकले अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका चलोवंक आनी दिमी घालूंक जायनातलें. ती मस्त कश्टाताली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिलें देवाचें उतार ती खळनासतना मागोन आसली. आनी आतां तिका चलोवंक आनी दिमी घालूंक जाता. त्या देखून ती देवाक काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचें भुरगें एग्जामांत फेल जाल्लें आनी त्या वेळार तिका मस्त खंत जातली. आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली. आनी तिच्या धुवेन आज बरे मार्क्स काडून पास जाल्ल्याक ती देवाक काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दुसऱ्या भुरग्याक ताची फ्रेंड्सां फसोवन आसली आनी ताका मारूंक प्रयत्न करन आसली. आनी त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिलें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोन आसली. आनी सत कितें म्हूण भायर आयल्यार पुरो म्हणून ती मागताली. आनी देवाचें उतार कळनासतना रिपीट केल्ल्यांत तिका मस्त बरेंपण जालां आनी तिच्या भुरग्याक सर्वंतले राखून व्हेला म्हणून ती आज संतोश पावता आनी देवाक काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण
आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती सोकाजीन भायल्या गांवांत आशिल्लो आनी ताका काम मेळोंक नाशिल्लें, तशेंच ताची विजा एक्सपायर जावंक आयिल्ली. तवळ तो मस्तुखांती नाशिल्लो आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. आनी देवान बऱ्यांतलें बरें काम तांकां फावो केल्ल्याक ती काळजातावन अर्गां दितात.